हॅलो एंड वेलकम टू एम एस लोटली जर्नलिस्ट. आज हांव आमच्या कस्टमरांक आमच्या व्ह्युअर्सांक धन्यवाद करूं सोदता, कित्याक की ते आमच्या बद्दल इतली लॉयल्टी दाखयतात. प्लस आमचे व्ह्युअर्स जे आमकां इतले व्ह्यूज आमचे पळयतात. आनी हांव स्पेशली धन्यवाद करूं सोदता आमच्या कारिगरांक जे आमच्या कस्टमराची नीड समजून ज्वेलरी जी आसा जी आतांची रेट वाडयल्ल्या कारणान जाता तितले लायट वेट करतात, जाता तितली बरी दिसता तशी करतात आनी ते सक्सेसफूल जातात. आनी ह्याच कारणाक लागून आमी आज घेवन आयला तुमचे खातीर एक कॉन्टेस्ट आनी त्या कॉन्टेस्टाचें नांव आसा गॅस द वेट. तुमकां कमेंट करपाक जाय ह्या नेकलेसाचो वेट. येस, सिंपल आसा. तुमकां फक्त ह्या नेकलेसाचो वेट कितलो आसा तो कमेंट करपाक जाय. आनी जो कोणाचो कमेंट केल्लो वेट एक्युरेट आसतलो किंवा सगळ्या पेक्षा क्लोजस्ट आसतलो आनी सगळ्या पेक्षा पयलीं आसतलो ताका मेळटलो आमचे कडल्यान 2000 रुपीजाचो कॅशबॅक. आनी जर सपोज त्या विनराक आमचे कडल्यान कितें ऑर्नामेंट घेवपाक जाय आनी ताची बिलींग अमावंट 1 लाखा पेक्षा वयर वता जाल्यार ताका मेळटलो 5000 रुपीजाचो डायरेक्ट डिस्कावंट. पण चड टायम वेस्ट करनाकात, आतांच कमेंट करात. एक हिंट दिवं सोदता. हेजो वेट न्ही दिसपाक 30-35 ग्रामाचो आसा, बट 24 ग्रामा पेक्षा कमी आसा. कोणाक सांगनाका. ह्या कंटेस्टाचो विनर आमी अनावन्स करतले आयच्यान 8 दिसान. सो बेगिनाच्या बेगीन कमेंट करात, चड दीस ना.